मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सरेस्पर देव इज्रायल प्रजे बरी खबर दिवन आसा. ह्या वेळार ते आशिरेच्या गुलामपणां पडून आसले निनवेचे लोक तांकां कश्टयतले. ते सरेस्पर देव तांकां सांगता आतां तुमकां शांतीचे दीस येतले. तुमच्या दुस्मानाक हांवें नाश केला आनी मुखार खंयच्या दुस्मानीन तुमचेर धाड घालचो ना. आतां तुमच्या परबो आचरण करून तुमी तयार रावात. शांतीन जियोंक तुमकां आतां हांव फावो करतलो म्हणून ही बरी खबर दिता. वयसरेस्पर देव आपल्या परजेक विसरना. ते कश्टा दुखांत आसतना तांच्या बचावेक येता, तांच्या पक्षेक तो रावता आनी तांकां तो आदार दिता. तांच्या दुस्मानां बोगसून घेवन तांकां तो राखता आनी सांबाळटा. असलो भरवसो हें पयलें वसप आज आमकांय दिवन आसा. पळय आमी ह्या संवसारांत जिवन आसतना देवाच्या कुशे प्रमाणे आमी जियेल्यार कसल्या कश्ट समस्या आयल्यार देव आमकां आदार दिता. आमच्या दुस्मान आमकां कश्ट दिसतना आमच्या ही दुस्मानां नाश करना सरेस्पर देव आमकां शांतीन जियोंक फावो करता. असलो भरवसो हें वाचप आमकांय आज दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आपणाचो पाटलाव करतना 3 शर्त आमच्या दोळ्या मुखार दवरिता. तसो पाटलाव करतल्यांनी आपणाक इन्कार करूंक जाय, आपल्या कुरीस उखल घेवंक जाय आनी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय म्हणून जेजू आमकां हें आपुणें दिवन आसा. ह्या उतरा मारिफत जेजू आमकां सांगून आसा ताचो पाटलाव करचें तितलें सुलभ न्हय, तें कठिणायेचें काम जावन आसा. जेच्या पाटलाव करचें क्रुसाचें जिवीत जावन आसा. वय आपणाकच इन्कार करचें म्हळ्यार आमी चडावो जावन आमी स्वार्थान जियोंक अशें येता, आमच्या खातीर आमी जियोंक अशें येता. अशें आमी केल्यार आमी जेच्या पाटलाव करूंक जायना. जेच्या पाटलाव करतना आमी जेजू खातीर जियोंक जाय, हेरां खातीर जियोंक जाय. आमची खुशी करची न्हय, बगर जेच्या खुशे प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक जाय. आमचें बरेंपण अशें नासतना हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी वावरूंक जाय. दुसरें जावन आमी जेच्या पाटलाव करतना आमकां दगदणे कुरीस मेळटात ते आमी इन्कार करूं नजो, ते आमी मोगान स्विकार करूंक जाय. जेजून कुर्साचें जिवीत जिवनूच कुर्सार मरून तो जैतेवन जाला, महिमान जोडला. ते देवन कुरीस नासतना आमी क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक जायना. कितले आमी कुरीस मोगान घेता तितले आमकां त्या कुर्सा वरवीं खरी महिमा आमच्या जिवितांत जेजू फावो करता. तशेंच आमी जेच्या पाटलाव करूंक जाय. जेच्या पाटलाव करचें म्हळ्यार खाली ताच्या फाटल्यान मेटां काडून वचचें न्हय, बगर जेजून जेल्लें तें जिवीत मोगाचें, त्यागाचें, सताचें, नितीचें तें आमी जिवीत आमचें करून आमी घेवंक जाय. जेचें असलें जिवीत आमच्या दिसपडतें जिवीत जावंक जाय. अशें आमी केल्यार मात्र आमी ताचो खरो पाटलाव करूंक शकता. आनी अशें पाटलाव केल्यार आमकां सर्गेच्या राज्यांत व्हरतें इनाम ताणें आमकां बसयल्लें आसा. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा.